प्रेस भावांक येवकार. इंडिया अलायन्साची जी फाल्यां म्हत्वाची अत्यंत म्हत्वाची जी जाहीर सभा जावपाची चावडेर बस स्टँडाचेर जावपाची आसा आनी ह्याचे म्हणजे पुराय कोण येतले कितें येतले ते सगळे आमचो बसपारबाब सांगतलोच. आनी आयज आमच्या ह्या प्रेसा भितर आसात जे जनार्दन भंडारी सिनियर काँग्रेस लिडर आनी आपाचे लिडर आसा संदेश तेलेकार. आतां फाटल्या दिसांनी वेगवेगळ्या हातूंत भितर आमी गांवांनी वतात, लोकांक मेळटात, थंय जाता त्या पद्दतीन आमचो प्रचार आमी चालू दवरला. संदेश आपल्या पद्दतीन ताची आपाची टीम वेगळ्या पद्दतीन प्रचार करता. जेन्ना वचून सिनियर जे काणकोणां वेगवेगळे कोण जे प्रतिश्ठीत लोक आसात तांकां मेळपाचें काम करता. प्रचार सामको बरो चलता. म्हणजे लोलये पंचायतीक आमकां बरो प्रतिसाद आसा. स्वताक जनार्दन भंडारी हो पैंगीण पंचायतले येता म्हणटकीर ताजो सामको काम नेटान चालू आसा. थंय म्युन्सिपाल्टी हातूंत भितर संदेश तेलेकर आसात, हांव आसात, राजेंद्र देसाय आसात. आमच्या पद्दतीन आमी प्रचार करतात. श्रीसर पंचायती भितर आमचे बरो प्रचार नेटान चालू आसा. कित्याक थंय आमचो रामू आसात, उमेश तुपके आसात किंवा दशरथ आसात, असो तांचो प्रचार चालू आसा. आगोंदा भितर आबेल बोर्जीस जो हाजो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा तोय बी नेटान काम करता. बाकीचे रेमी आसात, गुरू बांदेकर आसात, सारको नेटान प्रचार चालू आसा. गेल्ले फावटी आमी गांवडोंगरी खोतिगांव मातशे म्हणजे काँग्रेस पार्टीचे जर आमी उलयत जाल्यार मातशें कमी मतदान जालें. पण ह्या वेळाचेर आमचो पुराय फोकस जो आसा गांवडोंगरी खोतिगांव ह्या वाठारांत आसा. त्या लोकांक कन्विन्स करपाचें, त्या लोकांक मेळून गाठी भेटी ह्यो चालूच आसात. वेगवेगळ्या पद्दतीन आमी प्रचार करता. लोकांचो उत्कृश्ट प्रतिसाद आमकां मेळटा. फाल्यांच्या जाहीर सभेक आमी आमची पुराय उलोवपांतल्यान आमी जें कितें काणकोणा खातीर जावपाक जाय आशिल्लें, जें कितें गोंया खातीर जावपाक ताचें पुराय आमी त्या वेळार आमचे मान्यवर जे जे येतले ते सगळे सांगतलेच. फक्त आमी एक गजाल म्हाका वायट दिसता की एका वेगळ्या पद्दतीचो प्रचार, नाहक प्रचार ह्या काणकोण मतदारसंघा भितर जाता. वेगवेगळे आमिशां दाखोवपाचो प्रयत्न ह्या मतदारसंघा भितर जाता. आनी ह्या मतदारसंघा भितर असोय प्रचार जाता की एक निगेटीव प्रचार, नाका त्या वटेन वचपाचो प्रयत्न जाणून बुजून हें मंडळ, खास करून काणकोण मंडळ करता. हांव तातूंत खोलायेन वचना, पूण फाल्यां आमच्या प्रचाराच्या दरम्यान तुमकां आमची मुखाल्ली रणनिती कितें आसली तुमकां सगळें करतली. वेळोवेळ आमी तुमकां प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगतले. हांव मागतां की संदेश तेलेकरान हाणें लोकांक अपील करपाचें आनी आपलें उलोवप. इंडिया अलायन्साचो जो प्रचार जसो जावपाक जाय आशिल्लो तसो चालू आसा. आनी म्हाका दिसता की काणकोण हें खंय तरी भाजपाच्या संपूर्ण जो कारभार आसा, गोंयचें सरकार आसूं जावं सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें सरकार, किंवां काणकोणचो प्रत्येक मनीस खंय तरी ह्या कारभाराक विटला. आनी ते तांच्या कडल्यान जेन्ना आमी कम्युनिकेट करता, तांचे कडेन जेन्ना आमचें उलोवप जाता, तातूंतल्यान आमकां कळपाक लागला मॅक्झिमम लोक तांकां अशें जालां की पुरो आतां खूब जालें. कित्याक जो फेक राष्ट्रवाद आसा ताचे बद्दल जे उलोवप जाता, जावं बाकीच्यो गोश्टी, म्हारगाय इतली वाडप चालू आसा तरी आसतना म्हणटात की ना आमकां चलता. हो जो एटिट्यूड आसा, हें जें गर्वाचें घर आसा, तें गर्वाचें घर मोडपा खातीर काणकोणकार म्हाका दिसता ह्या इलेक्शनाक तयार आसा. फाल्यांची जी सभा आसा, हांव प्रत्येक काणकोणकारा कडेन मागतां की ताणें आवर्जून येवचें. आनीक एक संदेश, एक मॅसेज ह्या सरकाराक दिवची की तुमी जो कारभार चलयला तो कारभार आमी दोळे धांपून पळोवचे ना. आमकां जें तुमचें भ्रश्टाचार, जो तुमचो एंटायर गव्हर्नन्स आसा, म्हणजे आज जर गोंयांत पळयलें जाल्यार रेप, मर्डर हें सामकें कॉमन जाल्लें आसा. एक्सिडेंटान डेली आमचे 2-3 गोंयकार भाव मरतात. आनी हें सगळें एडमिनिस्ट्रेशन सांबाळपा सोडून आमचो CM आनी आमचे मंत्री खंय तरी भ्रश्टाचार करपाक बिजी आसात. सो हो सगळो कारभार जो गोंयकार, जो काणकोणकार ह्या कारभाराक विटला, तांचे कडेन मागता की ह्या सभेक येवचें आनी इंडिया अलायन्साचो हात तांच्यांनी घट करचो. इंडिया ब्लॉकाचे, इंडिया अलायन्साचे पार्टनर गोवा फॉर विकास, आम आदमीचे संदेश, आमच्या TMCचो मेंबर्स उमेश, गॅस्पर, सागर, हे फाल्यांचे जे कॅप्टन विराटो जो लोकसभेचो अलायन्स पार्टनराचो कॅन्डिडेट आसा, तेज्या
जाहीर सभेची तयारी खातीर आनी अपील करपा खातीर आमी एकठांय आयिल्ले आसात. ताका लागून सगळ्या काणकोणच्या तमाम नागरिकांक जे लोलये पंचायतीचे जावं पैंगीण पंचायतीचे, खोतीगांव पंचायत, गावणेकारे पंचायत, श्रीस्थळ पंचायत, आगोंद पंचायत, खोला पंचायत, मागीर म्युनिसिपालिटी आमची काणकोणची, ह्या लोकांक जे आमचे नागरीक आसा ते वेगवेगळ्या विशया लागून झुजतात, त्रास जाता, तांकां ह्या मिटिंगी आमी आपोवपाक सोदतात. फक्त इतलेच आमचे वेगवेगळे पक्षाचे लिडर येतले, गोवा फॉरवर्डाचे, आपाचे, TMCचे आनी आमचे काँग्रेस पक्षाचे लिडर येवन त्यांचे विचार तुमी आयकोवचे. आयची देशाची परिस्थिती कितें आसा, गोंयची परिस्थिती कितें आसा, काणकोणची परिस्थिती कितें आसा, जो पर्यंत तुमी आयकना तो दुसऱ्या लोकांक सांगपाक शकपाना. ताका मुद्दम आवर्जून तुमचो 1 तास मोलाचो टायम काण फाल्यां काणकोणचे ओल्ड बस स्टँड आसा पळय त्या 5 वरांचेर तुमी आवर्जून येवचे. कित्याक तुमकां खबर आसा लोकशायेची कशी थट्ट जाल्ली आसा. घटनेचो कशे ह्या विरोध करतात, मागीर इन्स्टिट्यूटांचो कसो दुरुपयोग करतात, सामान मनशाक कसो काबार करपाचो प्रयत्न करतात. हांगा आज जे आमचे काणकोणचे भाव आसात ते कसले विशया लागून झगडचे पडटात नागरिकांक. आज आमकां हॉस्पिटलांत बरें ट्रिटमेंट मेळना. एक सादारण आमच्या खोतगांव उदक मेळना. बारीक आमगे भाटपाळच्या श्रीस्थळ पंचायतीक बारीक रस्ते करपाक शकना सरकार. म्हणजे वेगवेगळे तरेचे कोस्टल बेल्टान ट्युरिजम भाव आसात तांकां त्यांचे इलेक्ट्रिसिटी फ्लक्च्युएशन आसा तांकां सारके बिझनेस करपाक मेळना. खुबशे विशय आसात. फाल्यां आमचे वेगवेगळे नेते आसा पळय ते सविस्तर ह्या विशयाचेर हे सगळे हेजेर काणकोणच्या विशयान हांव गोंय जावं देशाचो खंयचे कसले तरेन ह्या BJP सरकारान राष्ट्रीय आनी गोंय राज्याच्या मागीर कसो लोकांक त्रासांत घातलो आसतो फाल्यां हे सगळे तुमचे फुड्यान मांडटले. तेन्ना तुमी पांय पड सांगता तुमी मातशे ह्या मिटिंगेक एक तास येवन आपले आमचे लिडराचे पळय भाशण आसा आयकोवचें. आमच्या काणकोणकारांक सगळ्यांक एक अपील करता, फाल्यां आमची पब्लीक मिटींग काणकोणा ओल्ड बस स्टँडा लागीं जातली, 5 स्टार्ट जातली. आनी आमचे लिडर आसतले फाल्यांचे मिटिंगेक युरी आलेमांव लिडर ऑफ ऑपोजिशन, कॅप्टन विरियातो, एल्टन डिकोस्टा, विजय सरदेसाई, गिरीश चडणकर, CWC, सावियो डिसिल्वा, जनार्दन भंडारी, प्रशांत नाईक, संदेश तेलेकर, विकास भगत, राजेंद्र देसाई, दयानंद पागी, प्रमोद फळदेसाई, ब्लॉक प्रेसिडेंट अबेल बोर्जेस आणि दत्ता गांवकर.